ही चडशी गोरवां तुम्ही पळयल्या ही सगळी गोरवां न्ही लायसनवाली आसा, म्हणजे सरकारा कडसून घेतलेली ही गोरवां. खरें म्हणजे जाल्यार ज्यांच्यांनी गोरवां घेतली तेंचेर कारवाई जावपाक जाय. मॅडम योगार तुमकां आयज तुमी पिलेन विलेज पंचायत पावलेली आहा, कितें सांगपाचें दिसता? कितें आसा, आमी हालींच 2 दिसां पयलीं एक न्यूज हांवें पळयलो की गोरवां न्ही सामकी हांगासर आसा आनी ती बारीक तांकां जेवण खाण ना अशें म्हणून आमच्या एका चॅनलाचेर दाखयलें आनी तें तुमकां हांवें पळयलें. तेज्या उपरांत आमी पळयलो हांगासरलो आमदार जो आसा तेजें भाशण आयकलें की तो म्हणटा की त्या गोरवांक आमी सगळें दिता करता म्हणून. आतां हांव जर हांगा येयलां जाल्यार पळयलें तुमी हे गोरवां आसा न्ही हांकां प्रत्येकाक न्ही लायसन आसा, कळ्ळें तुमकां? प्रत्येकाक म्हणजे सरकारा कडसून जे योजना आसा गोरवां पोसवूंक दिवपाची त्या योजनान ह्या लोकांनी कोणें आसा पळय ती गोरवां घेतलेली आसा आनी गोरवां घेतल्या उपरांत तेंच्यांनी ती रस्त्यार सोडल्या आनी अशें करून ती गोरवां हांगा हाडलेली आसा रस्त्यार उबे. आतां खरें म्हणजे जाल्यार ह्या गोरवांक हांगा दवरिनासतना कोणें कोणें घेतली सरकारा कडसून हे नंबर तेंचेर पळय नंबर आसा ते तितून हे करून विचारूंक जाय प्रत्येक पंचायतीन ही गोरवां खंयची भायरसून म्हणजे वाळपयसून येयली काय, साखळेसून येयली काय, मडगांवसून येयली काय, खंयसून येयली ही गोरवां ह्या रस्त्यार रावली आनी हांकां लागून ती चवकशी करून ती कोणें गोरवां घेतलेली पळय सरकारा कडसून तांकां फायन घालपाक जाय. कित्याक ही गोरवां रस्त्यार कितेंय खातात कितेंय मेळटा. आज खरें म्हणून जाल्यार ह्या पंचायतीन हाडली तांकां दवरली तांकां आतां कितें मेळटा तें घालता. सद्या खरें म्हणून जाल्यार पावसाळें आसल्या कारणान गवत भरपूर उत्पन्न जाल्लें आसा, गवत इतलें उत्पन्न जाल्लें आसा आनी ह्या गोरवांक जेवण मेळनासलेले भशेन खरें खुबशीं गोरवां आमी अशी आसा की सामकी भुकेल्ले असलेल्या भशेन तांकां टायम टू टायम कितें गव्हर्मेंटा कडसून मेळटा तें घालूंक जाय आनी जेची गोरवां आसा तांकां खरें म्हणजे जाल्यार ही सगळीं गोरवां तेंच्या स्वाधीन करूंक जाय. रस्त्यार ह्या गोरवांक लागून कुत्र्यांक लागून लोकांचे एक्सिडेंट जावन पांय मोडटा, हात मोडटात, लोक मरून वयता, केन्ना केन्ना ट्रक व्हडले आसता कारण गोरवां मरून वयता. अशें खुबसो इन्सिडेंट जाता. पूण आमचे मागणें आहा सरकारा कडेन कितें करता पळय न्ही तें सारकें करपाचें. दुसरी आनी एक गजाल आमकां दिसता की ह्या गोरवां ही अशी चडशी बारीक जावन आसा हांकां खरें म्हणजे जाल्यार ट्रिटमेंट बरो जावपाक जाय. ही गोरवां जर का आमचो आमदार सांगता हांगासरलो की गोरवांक खावंक जेवंक भरपूर आपूण दिता म्हणून जाल्यार ही गोरवां इतली बारीक कित्याक जाल्या हेचो खरो अभ्यास जावंक जाय. तेंच्या पोटान प्लास्टीक आसा काय, ती जेवण वेवस्थीत घेयना काय, तांकां उदक तांकां भरपूर मेळना काय, ह्या सगळ्या गोश्टीन खरें म्हणून जाल्यार तुमी गो माता म्हणून तिची आवय म्हणून तुमी मानता जाल्यार त्या आवयची कुयदाद वेवस्थीत जावपाक नाका. आवयची कुयदाद खरें म्हणून जाल्यार वेवस्थीत जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. मॅडम डेप्युटी सरपंच जो पिल्यांचो आसा तेणी जेन्ना हांगासर आमकां एक्सक्लुझीव बायट दिल्ली तेतून तेणी म्हटलां की ही जी गौशाला आसा फक्त पिलेन आनी रेस मागूस वेऱ्यां खातीरूच आसतली. भायर आमी बोर्ड सुद्दां पळयला पळय न्ही तो पिलेन पंचायत पिलेन म्हणून घातलेले आसा. पूण आतां तेंच्यांनी हें घातल्या बरी गजाल आसा तेंच्यांनी घातला. पूण अशें कित्याक केलें तेंच्यांनी की फक्त पिलेनाक लागून पंचायत ती आसूं पूण खंयसून रस्त्या वरसून आतां म्हणटा तेवटेन हेवटेन खंय खंय आसा म्हणजे कलांगूट आसा जी गोरवां दिसता ती खरें म्हणून जाल्यार हाडून दवरपाचें. गोरवां ती खंयसून खंय अन्नाक लागून कित्याक आपल्याक हेका लागून ती खंय शिरकाली थंय ती शिरकाली भैया थोड़ा यहाँ पे आओ उसको देखो कैसा हुआ. अशें करून न्ही खरें म्हणून जाल्यार गोरवांचो आतां तुमी पळयल्या अशी गाय का थोडा मान हेंची अशी अटकता. हे पळया ते लोक कितें आसा खावंक जेवंक मेळनासल्या कारणान कोण तरी येयलो की ते भायर तोंड घालता आनी अशें घटकून मागीर ती मानेन कितेंय जावंक जाता. आसा हांकां जागो म्हटल्यार कितें आसा हांकां वेवस्थीत जे रितीनी करूंक जाय तशें ना. सरकार खरें म्हणून जाल्यार न्ही गोरवां पोसपाकूय पयशे दिता. गोरवां अशी गोशाळा आसा तांकांय बी सेंट्रल गव्हर्मेंटान जाल्यार गो माता म्हणून तांकां भरपूर तेंच्यांनी हांकां हें दिल्लें आसा. आमी तुमी आमचो योगी जो चीफ मिनिस्टर आसा युपीचो तेणें आनी गोशाळा कितली बरी केल्ली आसा. तशें आमच्या सरकाराचेर न्ही एखादें कितें करता न्ही तेजेर लक्ष आनी दिवपाचें ना. घातल्या
आश्वासनां घातल्या दिल्या. आता ही गोरवां खंयची कोणाची कितें येतात हे सगळे पळोवपाक जाय. अशें हे करून आतां समज हो कामगार हांगासर जर नासलो आनी ती गाय जर सबंद दीस अशी कडकून उरली जाल्यार तिणी वचपाचो जीव दिवपाचो. तिची आत्महत्या ती. हे अशा रितीने हे जाता पळय हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार बरे भशेन अभ्यास जावपाक जाय अशें आमकां दिसता. आनी हे फक्त पिलेन पंचायतीचेच न्हू सगळ्या कडेन गांवां ना जाल्यार अशें दिसता जर जाय की एकाच पंचायतीचे जाय जाल्यार दुसऱ्या पंचायतीन अशें घाला न्ही. रस्त्यार ही गोरवां आसतात कोणाची आसात. आतां पळय लायसनवाले जाला सगळे चडशी लायसनवाले आहा म्हणजे गोवोरमेंटान दिले ही पब्लिकाक आनी ती रस्त्यार भोंवता. हेजें कितें म्हणपाचें म्हणजे सरकाराचेर लक्ष ना जावं त्या मनशाचेर लक्ष ना. घाला मरे हांकां फायन हांकां घाला फायन आनी मागीर उलया जेत मागीर उलया. मॅडम जे सरकारी जे तांकां फॅसिलिटी मेळटा आनी ते जे गायी घेतात ते सुद्दां आतां आमी पळयलें की हांगासर गौशाला ना. सो सरकाराक कितें सांगूंक सोदता तुमी? पळय तेच तर म्हणटा न्हू सरकारान खरें म्हणून जाल्यार हांकां धरल्या बरोबर हेंचे जे लायसन आसा तेजेर नंबर आसता ते नंबर खंयच्याय पंचायतीन दिल्ले आसा कोणें व्हेल्लेले आसा सगळो एड्रेस बिड्रेस ताजो सबसिडी मेळ्ळेली आसा. सबसिडी जावन हे गोरवां दिले तरी रस्त्यार कशी पावता. एका राखणदार धरून कित्याक हेचेर कारवाई जायना करिनात गोरवां पोशिना मागीर घेतली कित्याक फक्त दाखोवपाक लागून शो मारपाक लागून गव्हर्मेंटान मुद्दम त्या लोकांक व्हरून थापली काय कितें. तू घे रे आमकां हांगासर कितें तरी नागोंक मेळटा म्हणून तू घे म्हणून दिले आसतली सरकारान. आमदाराची जबाबदारी सरकाराची जबाबदारी कोणें घेतली खंयसून घेतली कोणाक हें केल्लें आसा सबसिडी दिल्ली आसा कितें आसा जाल्यार ही रस्त्यार कशी पावली. हांकां लागून कितलो लोकांक नुकसान जालो तें पळोवपाक जाय. आज तेंच्या पोटान प्लास्टीक कितलें आसा तें पळोवपाक जाय. जशें मनशाच्या पोटान आमी स्कॅनिंग करून कितें कितें आसा तें पळयता हांकांय तशा भशेन हाडा सामाना आनी मशिनां आनी तेंच्या पळया पोटान कितले प्लास्टीक आसा ती काडपाचो प्रयत्न करा. आशिर्वाद दितली हे आमची आवय म्हणपाक हरकत ना. कोरोना वेळार ज्यांच्या घरान ह्यो गोरवां आसलेली पळय न्हू म्हणजे धनगराच्या समाजा गांवान कोणी गांवान पोसता भटांच्या घरांनी म्हणा ह्या असल्या गोरवां ज्यांच्या घरान तांकां कोरोना काय जावना कित्याक तेंचे मेडिकल ते पळय खातात ते मेडिकल तेंचे शेण म्हणा तेंचे मूत म्हणा ते मेडिकला भशेन आनी त्या हेका लागून हेंची खरें म्हणजे जबाबदारी घेवपाक जाय. सरकाराचें दुर्लक्ष आसल्या कारणान अशें दिसता आनी खरें दुर्लक्ष ज्यांच्यांनी घेतल्या तेंच्यांनी तांकां अशीच सोडल्या. आनी हांव एक सरकाराक विनंती करूंक सोदता तुमी अशें बोर्ड मारा कोणाची अशें लग्न जालें आनी खुबशे कितें अन्न उरलें जाल्यार दिया हांकां तुमी ओल्ड एजीन तुमी दिता खंयची म्हणजे खंयच्या तरी हॉस्टेलान तुमी व्हरून दिता तशी ते पिड्ड्यार करून रस्त्यार कुसयतात आनी घाण करतात मच्छर जाता मलेरिया जाता लोकांक जाल्यार ह्या गोरवांक हाडूंक ती पोटभर खातली तरी अशें तरी करून बोर्ड मारा तेंय तुमी का मारा म्हणजे तुमचें जें काम आसा तें सामकें झिरो लेवलाचेर जाता. फक्त आजयेचो बटवो उखलपाचें आनी सबसिडी दिली हे दिली ते दिली म्हणून झेत मारपाचें हेच सरकाराचें हेच काम चल्लां. खंय तरी आमदारान म्हटलेलें की हांगा बरें काम चलता तुमकां अशें दिसता पळयल्यार बरें काम चलता म्हणून? अरे बरें काम दिसता. हे लायसनाची जेन्ना जितली गोरवां आसा ही बरें काम केन्ना हाडली हांकां हेजो रिपोर्ट मागलो ही कोणाची म्हणून चौकशी केली. बरें काम म्हणजे हाडून हांगा भितर घुसपोवन घातले म्हणजे बरें काम. फुडें कितें तेंचे मेडिकल ट्रिटमेंट आसा. आत्तां पळयल्लें मातशें वखद मारपाक कोण दिश्टी पडलो ते 2 दीस जाले हेतून येता कॅबला येता म्हणून येयला जाल्यार खबर ना. पळय ती बावडी तळमळटात कशी गोरवां पळय थंय दाखय पळय ती गोरवां आतां खाता कितें खातात म्हणून कोन्ना तेंची दशा पळयल्या तुमी सामकी हे जाल्या. आनी ही सगळी लायसनाची कोण हांकां जबाबदार कोणी हाडली कोणें घेतली सबसिडी हे सगळे चौकशी करूंक तेन्ना तें बरें काम जाता म्हणूंक जाता न्हू तें कांय कोण करिना. मॅडम म्हजो एकूच प्रश्न आसा. आतां सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी हेजो एक आमदार आनी हांगासर पिल्यानूच एकूच गौशाला आसा अशें म्हाका इन्फॉर्मेशन आसली पण अख्ख्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कित्याक कवर करूंक ना? तातूंत एक कारण आसा पळय ह्या पंचायतीन तो इनिशिएट घेतलो आसतलो. ह्या पंचायतीन जे मेंबर आसा तांकां दिसलें आसतलें की कित्याक तर कितले तरी एक्सिडेंट जाता ह्या एरियान म्हणून तांकां दिसलें आसतलें की हें आमी करचें म्हणून
त्या पंचायतीचे तोखणाय करपाची खरें म्हणून जाल्यार प्रत्येक पंचायती ह्या आमदाराच्या अंडर कितले पंचायत आहा ते सगळ्या पंचायतीक कर म्हणून ते आमदारान सांगपाक जाय. हांव ह्या पंचायतीक लागून काय उलोवचें ना, कित्याक ह्या पंचायतीन खरेंच तोखणायेचें काम केलां की जेंचे कडून तेंचे कडेन कितें जागो आसलो तेंच्यांनी ती रस्त्यार रावता ती हांगा हाडून दवरल्या तरी हे सगळ्या पंचायतीन करपाक जाय. आनी सरकारान तांकां खरें म्हणून जाल्यार म्हणजे पैसे बिशे कितें आसा ते सगळे दिवपाक जाय, फंड बी दिवपाक जाय. जशी तुम्ही ही गोरवां आतां लायसनाची गोरवां तांकां तुम्ही सबसिडी दिवन गोरवां घेवपाक लागून फोर्स केलो जाल्यार हे बी करा मरे आनी बोर्ड मारा मरे. अन्न वाया घालू नाका, अमके कडेन एड्रेस घाला, मोबायल नंबर घाला, ते अन्न व्हरून गोरवांक दिया म्हणून ते कुसोन मारतात ते झाडां मुळांनी आनी हेजे ते अख्खे गोंय सगळे घाण घालून दवरले हेंच्यांनी. जाल्यार हे तरी करा मरे. थँक्यू. पहिले तुम्ही एका पानांक लागून कितली बाबडी तांकां जर सगळे व्यवस्थित मेळटा जाल्यार हे अशें जायना. हे खरें म्हणून जाल्यार लक्षांत घेवपा सारकें आसा की मेळोंक जाय तांकां अन्न बिन्न. से और इधर गौशाला चलाता है और आप लोग सब कर्नाटक के हो? हाँ, यूपी से हो, छत्तीसगढ़ से हो? ओके, कर्नाटक से. वाह, वेरी बहुत अच्छे है. तो गोवा में सब लोग है वो ऐसे है, कर्नाटक से आके इधर गौशाला चला रहे. सरकार भी बहुत अजीब है हमारी. पहिला ना तुम्ही हे असले आमचे सरकार आणि कर्नाटकासून येऊन तो गोरवां हे करता. म्हणजे गोंयान आमच्या सबसिडी घेऊन गोरवां घेतल्या आणि सगळे हे असे करून हे सगळे पाड घालून दवरले. आता आम्ही ऐकले मरे ते भायल्याक कोणाक तरी कर्नाटक वालाचो तो हे म्हणून. म्हणजे पळया आमची कितले हे ते आम्ही कितें आसा खबर आसा मरे. आमकां सुशेगाद आमी म्हणटा म्हणून लोक आमचो सगळ्या वटेन फायदो घेता. भायल्या लोकांक दिल्या हे चलोवपाक आनी आमदार मरे झेत मारता. आमदार झेत मारता आनी भायल्याक खंय चलोवंक जाय. कर्नाटकासून तो येयला हांगासर गोंयची गोरवां सांबाळपाक कर्नाटकाक येयला. कोणूच गोंयान ना. ते सबसिडीन दिल्ली गोरवां आसा ते कितें केला कांय करूंक ना. कोणाची गोरवां ती का मुद्दम ती सबसिडी दिवन दवरल्या थंयसरूय आजेचो बटवो आनी ह्या कर्नाटकाक दवरले थंयसरूय आजेचो बटवो. बाजारान भाजी कुसोन अशी रास मारता मरे. ट्रक भरून ताबडतोब प्रत्येक दुकानकारांनी हाडून हांगा ती भाजी हांगा दिल्यार मातशी लागलेली असताना ती बाबडी गोरवां खायना. ती कुसोन घाण मारता. ते म्हापशा मार्केटान ते वास्को मार्केटान जावं पणजे मार्केटान हीट येता. पण ती गोरवांक तरी घाला मरे. आणि ते सगळे सोडून कर्नाटक वाल्याक दिल्या आणि आमदार झेत मारता. अरे तुझ्या हेतून कोणूच ना तुझे तांकां राखण करपाक. पळय कामगार तुवें हाडले, कामगारांक शेत असले गोरवांचे कामगार शेतकारी कोणूच फुडें सरना, कोणाकूच नाका. मागीर घाल मरे तांकां तालाव सगळ्यांक जितले लोकांनी हे घेतला तांकां आणि दी बाबड्या गरीबाक. खंय भायलेच लोक हांगा आमकां दिश्टी पडटात कामाक अदर स्टेट. तो झारखंडचो आता बायट घेतले तिची हांवें ती झारखंडचो तो आनी हांगा ताका 20,000 मेळटा खंय. म्हणजे गोवा तेंची दुबय जाल्या. आमकां हे 20,000 मेळटा म्हटल्यार सुद्दां आमी काम करपाचें ना. पण गोंयचो जर कोण काम करपाक रावलो ताका 10,000 दितले. ह्या भायल्याक म्हणून 20,000 दिल्या. गोंयचे जाल्यार ते कॅसेनून पळयना तशें जा. सगळ्या कडेन अशें भायल्यान घे म्हणून पगार आनी गोंयचे लोक जर सर्वीस मागोवंक वयता. कोण शेतकरी जर म्हणटा हे गोरवां आमी पोसता ताका 25,000 दितले ना. तांकां हांगा रावपाक घर दिला, तांकां हांगा पगार सामको बॉल्स भरून आनी सगळे तांकां बॉल्स भरून. आनी पळय कोणाचे धंदे ते. खंय तरी आमकां दिसता की हांगा जी फेन्सिंग आहा तितून आमी पळयता की परतून गायी शिरकता. गायी शिरकता ते पळय येते पळय आतां पळय परत तो येयलो. आतां ते हे सगळे हे बरोबर ना तेंचे. हे चलना पळय तेय बरोबर ना. ते नेट सारखे घालूंक जाय न्हू, बंद करूंक जाय. गोरवां ती तांकां अशी कित्याक कुंपण बी आसली की तोंड घालूनच खावपाची संवय आसता. कुंपण बी गांवान आमी पळयल्या हे घालता जाल्यार म्हणजे
आडुशाची पानां एंडराची झाडां अशी लावन जेन्ना आमी कुंपण बांदता ती अशी तोंड घालूनच कितें कितें ते खावपाची संवय आसता गोरू तें आनी ताका पळय हांगा ते आतां तुमी दाखयल्या न्हू ते अटकले जाल्यार ताका जबाबदार कोण म्हणजे परवा ना करप गोमाता म्हणप पेपरार हाडप हेजेर तेजेर सगळे झेत मारप पण शेवटी कितें तांकां लाचार करून दवरप आनी नखरे करप. मॅडम आमचो कन्सल्ट आमदारान अशें सुद्दां म्हटलें की असल्या प्रकरणांनी पॉलिटिक्स करनाका म्हणून. हे पॉलिटिक्स आता तो कोण रिपोर्टर आता तुम्ही पळयले तो गोरवाक अन्न दिवपाक गेलो ह्या म्हयन्यान तुमकां खबर आसा श्राद्धाचे जाणटे नेणट्याक लागून गोरवांक लागून एक पान काडटात दसऱ्याकूय अशें घरांक मेल्ल्या गेल्यांक अशी पानां काडटात तेन्ना ते गोरवाचे म्हणून वेगळे पान काडलेले आसता ते गोरवानूच काडलेले समाधान हो कोण आसा पाकिस्तानसून येयला ताका खबर ना गोरवांक पान दितात म्हणून आपणें कितें करप असले सगळे झेत उलोवच्या परस हे पॉलिटिक्स न्हू पॉलिटिक्स तो करता म्हणून ही पळय मरे लायसनची गोरवां आनी भायल्या लोकांक हाडून तुवें भरल्या भायल्या लोकांक तुवें हांगा दवरल्या तुज्या हेतून येद्या व्हडल्या आमदाराच्या हेतून कोणूच एकटोच मनीस तुका गोंयकार सांपडले काय ताका जो लाचार आसतलो न्ही म्हणजे तो गरीब आसतलो आनी ताका चल रे पळय रे तुका म्हयन्याचे आपूण 20,000 दिवंक लायता आनी हे सगळे तूं पळय रे देखरेख कर रे अशें म्हणून सांगपाक कोणूच ना तू पॉलिटिक्स करता मरे आणि झेत मारता. सारखी